हे पळय हांगासर कोणी खान पियोन तोंडा फुडल्यानूच उडयल्या. चुरा लो चुरा लो, चुराने के बाद हाथ मत आना. घालतले तेच्या पैकी खूप शॉर्ट आहा पण ते. आता डायरेक्ट सगळे जाण मेळपाक तुमकां बोडगिनी. चुरा लो चुरा लो, चुराने के बाद हाथ मत आना, मार के फरवरी बना दूंगा. कितना में रे? 500 में. 500 में, 500 में, 500 में. अतो एक कलर दी रे माका. अभी अतो काड अतो वियोना थर्ड वन सेकंड वन फुला फुलांचे. हय हय गोजडी आल्या त्याच कलराचे. ही हय गोजडी आल्या पळय आमी त्याच कलराच्या घेतला. आनी पळय हेतूंतली आनीक खंय 8 आसा खंय सेम कलर. आनी सोड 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 गो. हे पळय हे बी बरें दिसता. हांवें ही 3-4 घेतल्या आमी. सो हेंचे न्हू सेम पॅटर्न आनी 7-8 आसा प्लस खूब आनी डिफरंट डिफरंट पॅटर्न आसता. सो तुमी येयात आनी ग्रॅब करा हेंचे. क्या है 1350? घे या व्हरया. क्या है 1350? बरें आसा हेजें पॅकेजींग. ये तो सिर्फ 500 में. घे गो हे पॅक कर. हा दोन वो देने के लिए आई थी. आणि एक ते एक पॅक कर. ओके आता मोबायल की दुनिया दाखयता तुमकां. ह्यो आसा आपणाचो फोन घेवन, ह्यो आसा आपणाचो फोन घेवन आनी तेका पळयात पयल्यार हांगा हे सगळे जाण मोबायलाचेर बिजी. ते कितें बोलो क्या चाहिए क्या चाहिए बोलो जल्दी बोलो. 500 में 500 में 500 में मार के कान के नीचे मार के फरवरी बना दूंगा. 500 में सिर्फ 500 सिर्फ 500. तेका पळोवया ते कितें करता ते. रील्स पळयता. कितें पळयता गो? रील रील पळयता. कॉमेडी गो ती. बरें दिसता फनी आयकपाक न्हू. मोया मगो कांयच गर्दी ना, नाजाल्यार चलपाक सुद्दां जागो हे जाल्लो. फाल्यां आसतलो न्हू. हे पळय हे बंद करतात दिसता न्हू. आतां कोण ना, आतां डायरेक्ट सगळे जाण मेळपाक तुमकां बोडगिनी. नाजाल्यार लोक ना. तेजे पयलीं फातर्प्याची जात्रा आहा दिसता न्हू. फातर्प्याची मागीर तेजे पयलीं आनीक खंय फेस्त बी ना? ना गो. मडगांवचेय जालें फेस्त. जालें मडगांवचे. आतां 30 तारखेर फातर्प्या, मागीर लोक उत्सव, तेजे उपरांत मागीर खंय गो ते बोडगिनी. मागीर बोडगिनी जावन मागीर आनीक खंयचो फेस्त आसतलें. अरे भरपूर हांगासर त्या दिसा स्टॉल आसले मगो कसले नवे कसले कपड्यांचे. पळोवया काय ना. ह्यो मार्गो. हा बरें आहा. तुका आवडलें? ए आतां एक बारीक स्टेपांचे बरें आहा पळय. ए ना ना यो यो मार्गो. अरे लेके जाऊंगा ना गो. जगमग आहा तेका. आमकां न्हू जगमग कपडे आवडना. तुका आवडटा गो जगमग? म्हाका फ्लावर्स आसा बरी. व्हिडिओ काड गो तेंचो. हय फ्लावर्स आसा फ्लावर्स. यो आमी जगमग जगमग कपडे कोण घालतलो अशी? कशी आमी अशी अशी पयर गेल्ली न्ही गो ह्या अशी जायंट व्हिलार बसया शुवर अभी बी. आनी घुंवळ येयली जाल्यार जालें मागीर कडल्यान. तुका घुंवळ येता रोखडी? पडली जाल्यार आमी मागीर. हांव पडना, तूंच पडलें जाल्यार. हरशीं पडपाचे चान्सीस आहा न्हू. ना तुका जर तूं भिता जाल्यार पडटा गो घुंवळ अशी गो हें तरी पडटा ना पडना. करपाचें न्हू जायंट व्हिलार. या वयली नाका गो वयता जाल्यार ट्रेनीर गेल्यार बेश्टे. हे ट्रेन नाका रे बाबा, म्हाका गुवळ येत जाल्यार जालें. हे हांगासर कितें आहा? हे किड्स किड्स भुरग्यांचे. हय भुरग्यांचे. ए हांगा टर्कीश आयस्क्रीम आसली मगो गायबची. म्हाका दिसता तो टर्कीश आयस्क्रीम वालो म्हाका भियालो गो. तेजे दुसऱ्या दिसाच्यान तेजे स्टॉकूच येत ना, स्टॉलूच ना. घालतले तेच्या खूब शॉर्ट आहा पण ते. तूं घालतले बरी दिसतली ना वयतले मगो. नाका गो, नाका नाका जातली गो तुका. ना गो खूब व्हडली आहा ती, म्हाज्या सायजीची ना. म्हाजी तुजी कितली? 30? 32? जाल्यार घे मुगो, काड मुगो तुका. अरे काड, आमी मागीर वांगडा भोंवपाक वयता आसतना आमी घालया. दुसरी कसली लांबशी काड तुका. म्हाजे कडेन आहा व्हायट कलर, आमी दोगां मॅचिंग मॅचिंग जावया. घे न्हू तुका, पळय काड. आमी दोगां मॅचिंग जावया न्हू, सेम सेम. आतां तूं म्हणे शॉर्ट पॅन्टी घालता. ही पळय, ही पळय, ही पळय, ही पळय. ना न्हू ना, डल आहा. ही पळय, ही पळय, यो ना, ही पळय. जावपाक ना, जावची ना आनीक ना. बॅटरी लो माझ्या मोबायलाची. पळय एका टायरोनाचो फोन येयलो नाका अवीचो. सुबह 9 बजे. Welcome back to my blog. कशे आसात तुम्ही? I hope तुम्ही सगळी जाणां बरी आसात. सो गायज आयज हांव खूब दिसांनी वयतात चलत सकयल. आयज तर अवी ना म्हाज्या वांगडा, अवी आहा आपणाच्या घरा. चड करून तो लेट येत. आनी हांवें पळय कितलें तेल थापलां. तें थापलां म्हणजे कितें जालें सांग, ह्या दिसांनी तेल कोठेता न्हू, कितें म्हणटात तेका, थंडेन घट जाता पळय क्रीम कशी, तशी जाल्लेली. आनी हांवें काडलें आनी ते वाटयेन दवरलें बॉयल जावपाक. आनी इतले इतले जालें आं, फूल वाटी भरलें, घातलेले हरशीं इतलेंच. मागीर अशें धरलें आनी अशें वतयलें, ती सगळी वाटीत वतली. आनी आतां पळय चिपकू जालां तेल बी सगळें अशें गळटा पळय. अवी हेका कितें तरी कमेंट मारतलोच मारतलो कितें जालां काय म्हणून, पण कितें तें नॉर्मल न्हू अशें म्हणून मागीर हांव हांगाच्यान वचोन मागीर न्हातलें बी. आनी आतां हांव कित्याक न्हान येवंक ना सांग, कित्याक की आतां हांगासर बी आमी खेळात बी, मागीर आमी लोटली न्हू, सो कितें फायदो तेंच मागीर चिखलाचें घेवन बी न्हिदोन मागीर रांदप बी तशें जायना न्हू. त्या खातीर मागीर हांगाच्यान वचोन न्हातलें. आयज बरें 2 वरां काडटलें हांव केंस धुवपाक म्हाजे. कितले आसात पयल्यार हांगासर कबूतर, एकूय हातीक गावना. हांव आतां जाली तांकां 12 वर्सां धरपाक ट्राय करता, आजून म्हाका एकटोय गावोंक ना. रॉकीक बी एक एक गावात पयल्यात कसले ते कितले आसा, अशें वयरसून वयता न्हू तेन्ना सारकें वारें येता आनी तेंचो आवाज पयला फटाफटा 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 करून न्हू. शी काश तसलो एक व्हडलो तरी आसूंक जाय आसलो, म्हाका बसोन व्हरता तसलो, मज्जा येवपाची न्हू. खंय फेकाय वही पोती है, ये देखो, ये देखो, उधर से निकाल के अभी इधर फेंका है, ये देखो. हे पळय हांगासर कोणी खान पियोन तोंडा फुडल्यानूच उडयल्या. काय बरी ही देवस्थानाची एरिया. देवळा कडेन वयल्यान कसले भुरगे पळय मालकिल्यात पियोन बियोन. हे पळय बाटल्यो हांगात आहात. हय शीक हे कितें? हे पळय हांगासरूय कितल्यो बाटल्यो उडयल्या. हे कितें? हेका पळय सारन मारून हांगासर उजो घालता. कितल्यो बाटल्यो कोल्ड ड्रिंकाच्यो बी, सोऱ्याच्यो बाटल्यो. हांगासर मागीर साफ करूनय मागीर आमीच आयकपाचें. हयशीक पयल्यात न्हू आमी कितले हांगासर साफ करतात. आनी हे येतात आयते हांगासर भुरगे बसतात आनी नाका जाल्ले करतात, पियातात बी. ते बी दिसाचे न्हू, रातच्या टायमार 10:30 11 12 कितें गरज ना हांगासर बसपाची. ते बी लोकांच्या दारा फुडल्यान बी. हे पळय गरजूच ना हांगा बसपाची. वाज हयशीक ते बी देवळा फाटसून बसतात, देवळाच्या एरियेन. कितें म्हणटले आतां. ते पळय हांगासर हांव आतां भिंगराज पळयता केंसांक घालपाक. पयल्यात भिंगराज काय ना, एकूच आहा पळय केदूचें झाड. पळय येदेशेंच आहा पळयात. आतां मेली ती. पावस काबार न्हू, पावसान खूब जातात, पावस ना जाल्यार मागीर मरतात. बरें याद येयली म्हाका ती बी व्हरोंक जाय म्हणून तेल घालपाक, नेवें तेल करपाक. फाटीं केल्लें तें तेल काबार जालें. आतां पळयता हांगासर बी आसूंक जाय. अरे कांयच ना हांगासर झाड भिंगराजाचें. चाय येयली, चाय दी गो. Thank you so much. हाँ उखाड दिया. कोण गो? Breaking news. केदे व्हडलें झाड जालें तें. आनीक खंय आहा गो? बरें जालें मुगो तूं कट करूंक नाय ती. हे पळय हांगा सगळ्याक आसले, कांयच ना. हे पळय ये देखो तुलसी के झाड दोन. हे देखो लिया है चाय. हय मुगो ते बरे व्हडले जातले हांगा. असले चिकलान बी खूब व्हडली जातात ते. प्रोटीन गावता एक्स्ट्रा. आनी हांगासली केळी पळया कसली जातली ती, सारकी लसलशीत मोठी सारकी असल्या उदकान. पळय हांगा आसतले आनीक. आयची यादीन व्हरतलें हांव घरा कडेन. अरे हांगासरूय ना, हांगा आसली फाटी. हांगासरूय ना, थंय हांगा आसली. क्या कर रहे हो? सफाई. को ये सब हम लोग ने संभाल के रखा था बारिश के दिनों में। हाँ, पर अब बारिश नहीं है ना, तो अब उसमें सांप बिच्छू भी बैठते हैं, इसके लिए अब साफ करना पड़ रहा है, नहीं तो सांप बिच्छू भी बैठ के छत पे चले जाएंगे और हमको काटेंगे। दोपहर 3:30 बजे सीटाचे कवर घालपाचें काम चालू आहा पळय. Carbon fibre seat, carbon fibre full power सारकें. सो गायज फायनली आमी पावलेली आसा घरा. आमी आसा आयज एलिस्टरागेर. एलिस्टर बाबडो खूब दिसांनी येयला न्हू, सो आयज आमी 2 दीस एलिस्टरागेर रावतली. आनी तुमकां जो न्यू इयराचो व्लॉग आसा खबर आसा घालता ना न्हू, सो तुमकां जो न्यू इयराचो व्लॉग आसा पळय तो मेळटलो फाल्यां पळोवपाक. आयज न्ही, फाल्यां पळोवपाक मेळटलो. आमचो मातसो तुका लेट मेळटलो न्हू. प्लस पणजे तुमकां खबर आसा न्हू, बीग डॅडी कडेन जाल्लो ड्रोन शो आमकां स्लायड हांगाल्यान दिसला, ह्या बेडरुमांतल्यान ग्लासांतल्यान म्हणजे विंडोंतल्यान दिसला. आमी तुमकां फुडल्या फाल्यांच्या व्लॉगान घालता, पळयात मातसो 2-3 म्हणजे अशें पळय दाखयता तुमकां, तुमी पळयात मागीर न्हू गो फूल पावर सारको. आनी येस, माये मोगान 2024 जावन गेल्लो आसा. 2024 सालान जे म्हाजे भाव आनी भयण डिसायड करताले बाबा आयज तरी आपूण कामाक वयतलो, आयज तरी आपूण कितें करतलो, जाल्यार तुमी भायर सरा आनी तुमच्या पोटा खातीर कितें तरी बरें तरी कितें तरी करा न्हू. Anything is better than nothing. खंयचोच बिजनस धाकटो आनी व्हडलो आसना. लज येता, लज तुजी लोक फकाणां मारतले तें तुका पडोंक ना. तूं तुज्या तुमी तुज्या आवय बापायक पळोवपाचें काम, that is very important. लोकांचें काम फकाणां मारपाचें. आमी व्हिडियो करतात सारकें, पयलीं पयलीं स्टार्टींग आमी व्हिडियो करीत आमचे लोक फोकाणां मारी कितें रे व्लॉग करता. थोड्यांचें अशें ओपिनियन आसता आमकां व्लॉगान बीन घेवं नाका, आमकां व्लॉगान बीन नाका, तशें आसता. कित्याक मनशाक हर्ट जाता मागीर, आरे व्लॉगान कित्याक घेवं नाका म्हणटा काय, आमी कितें रॉंग व्हिडियो करता, तशें आसता. बट कितें आहा, everything is okay, everything is a part, सगळें सेपरेट, सगळें सारकें. तुमी फक्त बरें रावपाचें आनी जे नेगेटिविटी आहा ते 2024 सालान सोडून घालपाची आनी लायफान बरो हॅपी रावपाचो न्हू. आनी फाल्यां फाल्यां आमी करपाचें आसा बार्बेक्यू. बार्बेक्यू करतले, 31स्टाची पार्टी करतले. भायर न्हू, डिस्कोन न्हू, क्लबान न्हू, एल्कोहोल न्हू, सोरो सिगरेट हेतून आमी ना. आमी जे करपाचें आसा तेतून आमी बार्बेक्यू करपाचें आसा, चिकन हाडून फ्राय केलें तशें. सो आमी ते फ्राय करपाचें आसा, आमी ते एल्कोहोल बील तसलें ना. आमी खंयचे डिस्कोनी पबांनी क्लबांनी वचना, आमी घरान घरा कडेन स्पेंड केलो टायम, सगळी फॅमिली वांगडा एन्जॉय केलो. रात जाली सकाळ जाली कांय टेंशन ना, न्हिदलो, रेस्ट करपाक गेलो सारको सुशेगाद. भायर वयतले आवय बापायक टेंशन जातलें, बाबा गाडी घेवन गेला, खंय गेला, येतलो ना येतलो. आनी तुमकां खबर आहा आयज सारके नरकासूर जावन लोक भोंवतात, हाडून डाम करून मारली न्हू, लायफ सोंपली सोमती थंय. आनी आनी तुमकां कांयच मेळपाचें ना लायफान न्हू. सो हे तुमकां जें सांगलां पळय हे व्हेरी इम्पॉर्टंट वस्त, व्हेरी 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 इम्पॉर्टंट. परत एकदां तुमकां सांगता, गाडी चलयतात भावानो तुमी सवकास चलयात, it is very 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 important न्हू. आयज काल 5 तारीख मेरेन तरी, 5 तारीख 6 10 तारीख जानेवारीची पर्यंत मातशें स्लो रावा, टायम टू टायम गाडये कडेन सर्विसिंगेक बीन पळयात, काय सांगू येना कोणाची काय गॅरंटी ना आयज काल. येदो व्हडलो युट्यूबर पयला आसतले तुमी, जाट प्रॉपज्योत, तेजो बापूय तेजो डॅडी एक्सपायर जाल्लो आसा ड्यू टू कार्डियक हें कितें म्हणटा तें हार्ट अटॅक. देवान दिल्लें तेजे कडेन सगळें आहा, गाडयो आसा, कोरोडांच्यो, बंगलो आसा, आयज बापूय ना, पयसो आसा सगळें आहा, बापूय ना. तशेंच आसता, कोणाचो भुरगो ना जाता, कोणाचे भयण, कोणाची आवय, कोणाची बायल. सो हे तुमी सदींच उगडास दवरा, तुमी सगळे सारके न्हू जाल्यार तुमची फॅमिली टेंशन घेयना, जाल्यार टेंशनानूच जाणट्या मनशांक न्हू असले प्रॉब्लमां जाता. So always be good to your parents, always be loyal, faithful. आनी जें सांगता तें पेरंट्सान आयकोंक जाय, जे पेरंट्सान जी सांगता भुरग्यांनी आयकोंक जाय. आनी आयज पळय आयज आसा म्हणून लोक ए मामी नाका घे, डॅडी नाका घे करता, जेन्ना नासतले पळय तेन्ना तुमकां कळटलें न्हू कशें आसता पळय तें. आनी आयज तुमी पयलां आसतलें न्हू, हांवें केलेली आसा साफ सफाई. म्हाजे व्लॉग हांगासरले फुडें फाटीं लेफ्ट रायट लोक पळयतात, लागींचे पयशे कोणूय थंयसर रातचे बसतात, सोरो पियेतात जावं कितें सिगरेटी बीन उडयतात जाल्यार मातसो अवॉयड करा. थंय आमी CCTV cameras घातलेले आसा ऑलरेडी, थंयसर तर फुटेज येयली बाय चान्स तुमी थंय उडयता कितें खान बुरशापणां करता जाल्यार ती वयतली फूल FIR जावन तुमचेर येतली. मागीर ब्लेम करूं नाका, देवळाचे कमिटीकूय ब्लेम करूं नाका, कित्याक थंयसर सारकें एक देवाचो एरिया, ती देवळाची एरिया, थंय तरी इतले बुरशापणां करूं नाका. पान खान मारल्या कोणी, सिगरेट बाटल्यो आनी कितें कितें आहा, मातशें तरी रीत रीत दवरा की बाबा देवळा कडेन तरी नाका, तुमच्या घरा कडेन करा, बार्रार मरा, पूण ते देवळा कडेन नाका न्हू. थंय बुरशापणां तुका सांगता आमी 1000 फावटी काडटात थंयसर. आतां तर हांव परत वचत 2 दिसान परत तेंच जातलें. आतां तुमकां सारकें 1 तारखेक दाखयता थंय कितली परत घाण जाल्या पळय ती, अशीच आसता. सो ऑलवेज रिमेंबर, क्लीन रावा, सेफ रावा, बरें रावा न्हू गो न्हू. आनी हेच सांगून न्हू हो व्लॉग हांव हांगासरूच एलिस्टरागेर एंड करता. आनी those who are new to my channel, like, share, subscribe, comment करपाक विसरो नाका. आमचे व्हिडियोज कशे आसता पळय ते. मेळटा तुमकां एक इंट्रस्टींग आनी ब्युटिफूल 31स्टाची video. Till then, bye bye.